चंद्रयान 3 मोहिमेक व्हडलें यश, प्रज्ञान रोवराक सापडली खनिजां. Aluminium, calcium, iron, manganese, silicon मेळ्ळें. ऑक्सिजनूय सापडलें, इस्रोचे ट्वीट. दिवचले सेतू संगम वाठारांत एका बिगर गोंयकाराचो खून. सोंपलो ताच्या बॉडीचेर प्रथम दर्शनी चाकूचे वार म्हणून दिश्टी पडटा. पुलीस तपास करता. लोकांच्या सुरक्षेक येरादारी पुलीस रस्त्यार. पुलिसांक पिडूंक न्ही. ट्राफिक एसपी म्हणटा एकाच आयडी वयल्यान मल्टिपल मशिनांचेर लॉग इन जाल्ल्या पासून ईद तालाव सरकाराच्या तिजोरेन, स्कॅम ना. पयलीं घरां बांदून दियात, सगळी वेवस्था करात, मागीर घरांक हात लायात. भोमाच्या लोकांची मागणी. हायवे रुंदीकरणाक विरोध ना म्हणून स्पश्ट. चवथी पयली रस्त्या वयली फोंडकुलां भरता. पीडब्ल्यूडीन काम सुरू केलां म्हणटा मंत्री काब्राल. फोंडकुलां दिसल्यार फोटो काडात आनी धाडात, मंत्र्याचो उलो. कुडचरेच्या सूर्यकांत देसायाच्या खुनाच्या केशीन ताची शेजारीन शेवंती देसाय, ताचो पूत सर्वेशाक 10 दिसाची बंदखण. मडगांव कोर्टाचो निकाल. गोंय मुक्ती दिसा आदीं रानां खात्याचे भुरग्यां खातीर वायल्ड लायफ एज्युकेशन सेंटर. रानां मंत्र्याची घोशणा. कांपालार wild life garden, nursery, wild life rescue centre. अंदू रक्षाबंधना दिसा भद्रकाळ. दाते पंचंगाचो मोहन दाते म्हणटा धार्मीक पद्दतीन विधिवत रक्षाबंधन करतले जाल्यार राती 9 मेरेन करूंक नाकात. सामाजीक जाल्यार केन्नाय चलता. चीनात जावपा आशिल्ल्या आशियाच्या गेम्सान 634 जाणांचो भारतीय एथलेटिक्सांचो पंगड जाहीर. सेल इंडिया जिखिल्ली. आयक्यू फायलात पात्र गोंयचे कात्या कुतिनोचें नांवूच ना. सरकाराचो तिसरो जनता दरबार 4 सप्टेंबराक. विश्वजीत राणे मुरगांव जाल्यार सुदीन ढवळीकार दिवचले घेतलो दरबार. आमदार मंत्र्यां खातीर सभापती तवडकराचो लेह लडाख स्टडी टूर करपाचो प्रस्ताव. 6 ते 10 सप्टेंबराक टुराचें आयोजन करपाचो प्रस्ताव. तिळारी हत्तींचो परत धुमाकूळ. दोडामार्ग, रातयां, केळी, सुपारी, माडाची नाशाडी. राज्यसभेन 8 संसदीय स्थायी समित्यो केल्यो जाहीर. नव्या कम्युनल कायद्याचेर चर्चा करपी मुखेल पॅनलान पी चिदंबरम. केंद्रीय मंत्री नितीन गडकरीन संवसारांतली पयली 100% इथेनॉलाचेर चलपी गाडी केली लॉन्च. फ्लॅक्स फ्युएल आनी 20% इथेनॉल फ्युएलाच्या गाडयांचे गडकरीचे टार्गेट. दिसाक 5000 क्युसेक उदक तामिळनाडूक दिवचे म्हणून कावेरी उदका नियामक समितीन कर्नाटकान दिलो आदेश. कर्नाटकाची शेतकार राज्य रायथा संघाचो उदक सोडूंक विरोध. जपानान चड वाऱ्याक लागून मून लँडिंग आनी एक्सरे मिशन धुकल्ले फुडें. ही जपानाची तिसरी खेप. मिड सप्टेंबरात मिशन परत सुरू करपाची शक्यताय. भारत आनी अमेरिके सयत 34 देशांनी इजिप्तान सुरू जावपा आशिल्ल्या ब्रायट स्टार 23 ह्या लष्करी कवायतींनी घेतली वांटो. बेरेस्तारा सावन कवायती सुरू. गीतिका श्रीवास्तव भारताची इस्लामाबादच्या हाय कमिशनाची नवी मुखेली. ह्या पोस्टाचो पाकिस्तानात ताबो घेवपी पयली बायल. चीनान सोमारा आपलो स्टँडर्ड नकाशो केलो जाहीर. नकाशान अरुणाचल प्रदेश, अक्साय चीन वाठार, तैवान आनी वादग्रस्त चीन दर्याचो चीनान आस्पाव. शेअर मार्केट ग्रीनान उक्ते. निफ्टी 19,420, सेन्सेक्स 65,249 उक्तो.